like, subscribe and get notified. Convener Goa Forward Party Vijay Sardesai has said these elections are about protecting the pride and self-respect of Goans. Though they don't have much significance, one should not be scared to come forward and vote. Quoting Manohar Parrikar's son Utpal, Sardesai said that this is a Hafta Sarkar. You see the nightclub tragedy, jobs are sold, mining is not benefiting the poor, Achhe din are only for MLAs, Vijay Sardesai rude. We need to vote to keep democracy alive. जो सरकार चलता वो हफ्त्यांचो सरकार अशें म्हणून मनोहर पर्रीकराचे चल्यान म्हणिल्लें आहा. दामबाबा म्हऱ्यान आशिर्वाद घेवन जे परिवर्तन करपाक मनोहर पर्रीकर फुडें सरिल्लो तशेंच परिवर्तन आमी करपाक दामबाबाचो आशिर्वाद घेवन फुडें सरले. जाय कितें गोंयकारांक गोंय म्हणटे गोंय म्हणून तरी उरिल्लें जाय. आज जें चलता, जी डान्स बारां बीजेपी चलयतात, जे हफ्ता राज्य बीजेपीन चलयला, ज्यो नोकऱ्यो बीजेपीन विकल्या, हें सगळें जर आमी पळोवंक गेले, जे मायनींग आतां सुरवात जाल्या पूण मायनिंगाचो सुरवात जाल्लो फायदो स्थानीक मनशाक जायना. सो वेनेवर इट कम्स टू म्हळ्यार लायफ्स आनी लायव्हलीहूड्स हें जर पळोवंक गेले आमी की लोकांचें जिवन म्हणटा तें कठीण केल्लें आहा आनी अच्छे दिन म्हणटा ते फक्त मंत्र्यांक आनी आमदारांक आयिल्ले आहा. सो म्हाका दिसता गोंयांत लोकशाय जर जिती आसा आनी दादागिरीचे विरोधान जर लोक उबे रावतले जाल्यार तांचो स्वाभिमान जागोवपाची गरज आहा. आमी हांगा आयले ते स्वाभिमान जागोवपाक आनी सांगेकारांनी मत भंय नासतना भिरांत दवरनासतना जें कितें बरें आसा आनी लोकशाही जिती दवरपा खातीर जिल्हा परिशदाक मत मारपाची गरज आहा. जिल्हा परिशद म्हळ्यार तशें व्हडलें इलेक्शन न्ही, पूण हांगा एक सुयेग मेळटा लोकांक दाखोवपाक की लोकशाय म्हणटी अजून गोंयांत जिती आहा आनी ईव्हीएमान हें इलेक्शन जावचें ना. म्हणटकर एवरी वोट मोदी जावचो ना. हो आतां चिक्कोच आहा आनी चिक्को मारपाचो तो नाल्लाक. नाल्ल म्हणल्यार श्रीफळ आनी आमी देवाचें आमी श्रीफळ दवरतात. नाल्ल क्रिस्तांव रोस करता तो नाल्लान करतात. मुसलमान आमची बिर्याणी करतना नाल्ल वापरतात. नाल्ल म्हणटा गोंयांत गरजेचो. हांगा आमी युती केल्ली आहा काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाची आनी आमची उमेदवार तळागळ्यांतल्यान आयिल्ली आनी तुजो घोव पॉप्युलर मनीस आहा. म्हाका खात्री आहा की आमी हांगा लोक आमचे बरोबर. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop Number 2 Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop Number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.